सुरुवात करूया. आजच्या पत्रकार परिषदेक बरोबर जे आसात ते रानभाजी फेस्टिवलाचे एक काळवंडा संतोष मुरलीकर आणि तुमच्या सगळ्यांच्या गावाचे स्वागत करता. बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशन आणि गोवा बायोडायव्हर्सिटी आणि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हाच्या माध्यमांतल्यान आम्ही राज्य पातळीवेलो रानभाजी फेस्टिवल आयोजन करतात आणि ताजी माहिती तुमकां सगळ्यांक मेळची, गोंयभरांत मेळची त्या हाची पत्रकार परिशद घेतली. फाटल्या वर्साक आमी तालुका पातळीचेर रानभाजी फेस्टिवल घेतिलो. तुमच्या भितरले अनेक पत्रकार भाव त्या फेस्टिवलाक बसी आशिल्ले आणि हो एक दिसाचो फेस्टिवल आमी काणकोण म्हालांत की काणकोणच्या बस स्टँडाचेर आयोजन केलो. आणि ह्या फेस्टिवलाक जो एक उत्साह जोश आमी काणकोणचे पयलो, पत्रकार बंधूंचे पयलो, विशेष करून वेगवेगळ्या गोंयभरांतले आयिल्ले जे प्रतिनिधी आसा तांचे मागीर पयलो. आणि लागीं लागीं सादारणश्यो 42 भाजयो, वेगवेगळ्या प्रकारच्यो भाजयो, रानांतल्यो भाजयो आमकां थी पळोवपाक मेळ्ळ्यो, ताजे खावपाक मेळ्ळ्यो, ताजें प्रिपरेशन हे सगळ्या प्रकारची म्हायती आमकां ती मेळ्ळी. आणि तातूंतल्यानच आमकां एक कल्पना आयली आणि खुबश्या लोकां कडच्यान एक सजेशन आयलें. बायोडायव्हर्सिटी मेंबर सेक्रेटरी सरमुखातो काय दिसलें. आमचे सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी मंत्री अलेक्स सिकेरा तांकांय दिसलें. आमच्या एग्रीकल्चर खात्या कडेन उलयना फुडें तांकांय दिसलें. आणि हो फेस्टिवल राज्य लेवलाचेर जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न सुरू जालो. आणि तें आयोजन आमी आजच्या घडीक फाटल्या म्हयनेभरान जाल्लें आसा. आणि हो फेस्टिवल आमी 27 ऑगस्ट दिसाक आमी फायनल केल्लो आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळी तयारी सुरू जाली. तातूंतलो एक विशेष जे कन्सेप्ट जी आसा न्ही ते लोकां समोर येवचे. आनी रानभाजी फेस्टिवल कित्याक करता वा ताजें म्हत्व कितें आसा तें म्हाका दिसता सबंद गोंयच्या जनते समोर येवपाची गरज आसा. आमी जर एक 50-100 वर्सां जर फाटीं गेले आसत जायत आज ज्यो आमकां बाजारांनी वेगवेगळे पेस्टिसायड मारिल्ल्यो भाजयो ज्यो मेळटा त्यो 50-100 वर्सां पयलें नासताल्यो. एक तर आमकां जे भाजयेचें उत्पन्न जर आमकां करतले जाल्यार आमचे जाणटे बुजुर्ग शेतकार एक तर शेणा पासून जे विविध प्रकारचे खाद्य वापरतले आनी ताचे पासून भाजी तयार करतल्यो. आनी नासत जर जायत ती म्हाका सादारणशे पावसाच्या दिसांत ज्यो रानांत आमकां वेगवेगळ्यो प्रकारच्यो भाजयो मेळटाल्यो ताजे पासून जे आसा न्ही भाजी तयार करतले आनी आपलो उदरनिर्वाह करतले. आणि ती त्या वेळेची परिस्थिती आशिल्ली. आणि आज ज्या प्रकारची भाजयो मेळटा ताजे दुश्परिणाम जे आसा आमच्या सगळ्या आरोग्याचेर जाता हें आमकां सगळ्या जगांक दिसपडटा. आनी त्या मुळेच आमकां लक्षांत आयलें की ह्या भाजयांची म्हत्व, ह्या भाजयांचे जे ऑर्गेनीक जे किंवा जे गुणधर्म जे आसा ते संबंद लोकां समोर येवपाक जाय. आज लोकांक ताची जाणीव जावपाक दिसता. आनी विशेष करून ज्यो रानांतल्यो भाजयो मेळटा ज्यो आमकांय खबर ना त्यो त्या भाजयेचें नॉलेज जें गांवांतल्या सामान्य मनशाक आसा त्या नॉलेज आमचे समोर येवपाक आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सबंद गांवांतले सामान्य महिला आसत, सामान्य शेतकार आसतलो, त्याच बरोबर बायोडायव्हर्सिटी संदर्भांतलें काम करणारे जे काही पंचायत राजची समिती आसतल्यो तांकांय अपील केली. आनी जेणे करून ज्यो पारंपारीक ज्यो भाजयो गांवांतल्या रानांत मेळटी आसा ज्याचे मध्ये अनेक प्रकारचे ऑर्गेनिक गुणधर्म आसात आणि ज्यो भाजयो पूर्णतः 100% ऑर्गेनिक आसा ह्या भाजयाचे ज्ञान जे आसा ते संबंध लोकां समोर येवपाक जाय हो एक मुखेल उद्देश करून आमी
ह्या भाजीचें आयोजन करता. आनी ते करता आसतनाच आमी की म्हाका दिसता आमी परत एकदां 50-100 वर्सां फुडें गेले आसत जाय. गांवांतलो सर्वसामान्य मनीस आमचे सारके शिक्षीत लोक जर गांवांनी गेले आसत जाय जाल्यार जे उत्पन्न ते पिकयताले ते आमकां फुकट म्हणजे पयशे तातूंतल्यान पयशे येता मिळूं शकता ह्यो गजाली तांकांय खबर नाशिल्ल्यो. आनी प्रेमान आमकां सगळ्यांक ते अनेक प्रकारच्यो गजाली म्हणजे चिबड आसतलें, एखादे पणस आसतलो, एखाद्या वेळाचेर गांवांत पिकपी मिरसांग आसतल्यो, गांवांतलो एखादो कृशीक मनीस गेला आसतलो ताका दिवप अशा प्रकारची आमची परंपरा आसताली. आनी ती परंपरा तोडत आमकां लक्षांत आयलें की लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां की अनेक ह्या जे आमी शेतांत पिकयता किंवा कामतांत पिकयता ताजे पासून पयशे जावंक शकता ही जेन्ना तांकां जाणीव करून दिली. आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता आज संबंद काणकोण पासून मडगांव पर्यंत जे आसा न्ही सामान्य महिला जे आसा न्ही की आपल्याक जें पिकता तातूंतल्यान पयशे कमवपाचे तांकां एक धाडस आयलें आनी आज ते लोक स्वयंपूर्ण जावपाक. आज आमी पळयता लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां पळय दीस पडटा जे अनेक प्रकारचे वनौषधी आसा ह्या वनौषधी सुद्दां आमी ती प्रेजेंट केल्ले की आज त्या वनौषधीच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां स्वयंपूर्ण कडेन येवपाचे लोक आमकां दीस पडटात. आनी ताजोच एक भाग म्हणून जे आसा न्ही ह्या रानभाजीच्या माध्यमांतल्यान पळयलें जर एखाद्यो रानभाजीचें नॉलेज जर आमकां गांवांतल्या सर्वसामान्य मनशाक आसा आनी ती भाजी जर आमकां एखाद्या वेळाचेर जे लोकांक पूर्णतः जे आसा ताजें मेडिसीन भेटूचे लोकांक दिवपाक लोकांक कळपाक शिकले जाल्यार ती भाजी जर एखाद्या हॉर्टिकल्चराच्या आमच्या हॉटेलाचेर जर आमकां अवेलेबल आसूंक शकता जाल्यार ती व्हरपा खातीर आसा न्ही जेका ह्या भाजे संदर्भांत म्हत्व कळ्ळा तो व्हरपाक येतलो आनी त्याय गांवांतल्या सामान्य मनशाक 4 पयशे मेळूंक शकता. मग त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार केलो जे निसर्गता हा जो आसा जे नैसर्गिक संपत्ती आसा तातूंतल्यान आमी कशें सदन जावपाक शकता ह्या संदर्भांतली म्हायती ह्या संदर्भांतली नॉलेज जी आसा न्ही आमच्या गांवांतल्या मनशाक थोडेशें पुशअप करपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार केलो. आनी तातूंतलो एक भाग म्हणून आमी विचार केलो की गांवांतले जे स्वयंसेवक गट आसा सेल्फ हेल्प ग्रूप जे आसा ह्या ग्रुपांक सांगलें की तुमी वेगवेगळे जे इन्ग्रेडियंट घालून जे आसा जी भाजी जे स्वादिश्ट किंवा टेस्ट करता ताजें प्रिपरेशन तुमी करून हाडचें आनी जेणे करून त्या भाजयेची स्वाद टेस्ट जी आसा ती लोकां पर्यंत पावची. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान त्या फेस्टिवलाक जवळ लागीं 150 सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा किंवा शाळा जे आसा आपलें प्रिपरेशन करून त्या महोत्सवाक घेवन येतले आनी ताजो आस्वाद आमकां सगळ्या गोंयकारांक आमकां घेवपाक मेळटलो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार केलो. तातूंतलो तिसरो जो अत्यंत म्हत्वाचो भाग जो आसा शाळेक जे आज जे भुरगे वता तांकां ह्या भाजे संदर्भांत ज्ञान ना की आज आमचे पालकांक सुद्दां अनेक वेळाचेर आमकां वेळ ना ते आमी फास्ट फूड आमी डब्याक घालून धाडटा टिफिनाक घालून धाडटा. त्यामुळे एक अर्थान भुरग्यांक सुद्दां त्या भाजयेच्या संदर्भांत म्हत्व कळचें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अनेक शाळांत तातूंत इन्वॉल्व केले आसा. आनी आज म्हाका दिसता म्हाका खूब आनंद जाता हांवें अशें पयल्याच फावटी प्रयत्न केलो म्हणजे गोंयभरांतल्यो सिलेक्टेड 100 शाळा आमी भाजयेचें म्हत्व सांगणारें पथनाट्य आसा स्कुली जी आसा त्या शाळांनी सादर आमी करपाचो प्रयत्न सुरू आसा. काल सकाळी सुरवात जालो आसा. काल फाल्यां परवा अशे 4 दिसांनी वतले आनी जेणे करून त्या शाळेचे मुख्याध्यापक शिक्षक विद्यार्थी तांकां ह्या पथनाट्याच्या माध्यमांतल्यान जें कितें बाबा तांकां आमकां सांगपाक जाय ताचो जबरदस्त करपाक जाय किंवा तांचें आमंत्रण दिवपाक जाय की ताजो एक भाग आमी सुरवात केलो आसा. ताजे फुडें वचून आसतना आमी ह्या संदर्भांत एक डॉक्युमेंटरी आमी करपाक सोदता म्हणजे जें पारंपारीक ज्ञान जें आसा तें डॉक्युमेंटरीच्या स्वरुपांत की लोकां समोर येवचें आनी त्याच बरोबर हार्ड कॉपी आसा रिटन स्वरुपांत आसा बुकलेट स्वरुपांत आसा ताजी म्हायती आसा ताजें प्रिपरेशन करून बाकी सगळे कन्सेप्ट आसा पूर्णपणे त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रारंभ केलो आसा. आनी एक अर्थान जें आसा न्ही की गांवांतल्या मनशाक सगळ्यात जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे मार्ग आमी ही म्हायती आसा ती लोकांक पावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आसा. त्यामुळे हो फेस्टिवल
27 तारखेक जातलो आणि ह्या फेस्टिवलाक जे आसा की विशेष करून ह्या फेस्टिवलाचें उद्घाटन जे आसा न्ही आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे आसतले, तशेंच आमचे पर्यावरण मंत्री जे बायोडायवर्सिटी मंत्री श्री बाबा अलेक्स सिकेरा आसतले आणि ताका जोडूनच जे आसा की आमी हो प्रयोग आसा महाराष्ट्रांतल्या एक नाशिक जिल्ह्याच्या भारीपडा गांवांत एक चैत्राम पवार नांवाच्या व्यक्तीन तो सुरवात केलो, ताका खूप मान्यता आनी प्रसिद्धी मेळ्ळी आणि ताकाय आमी आपयल्ले आसा आनी ताची एक प्रकट मुलाखत जी आसा ह्या कार्यक्रमा निमित्तान जातली. हो कार्यक्रम जो आसा चैत्राम पवार ताका आमी निमंत्रण केल्लें आसा, तेय येतले आणि मुखेल हेतू आसा की ह्या फेस्टिवलाच्या माध्यमांतल्यान ज्यो रानांतल्यो भाजयेचें ज्ञान जे आसा की आमच्या शहरांतल्या किंवा शिकलेल्या मनशा पर्यंत पावचें आणि तो गांवांतलो सर्वसामान्य मनीस आसा जे परंपरागत हाजे विशयीचें ज्ञान ताका आसा आणि त्या ज्ञानाचो सुद्दां आसा न्ही की त्या मनशाक फायदो जावचो अशे तरेचे प्रयत्न आमी सुरवात केल्ले आसा. त्यामुळे मुजरतपणे हांव सबंद गोंयभरच्या आमच्या भावांक सांगता म्हणजे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान ह्या फेस्टिवलाक तुमी येवचें आणि हो फेस्टिवल तुमी एक यशस्वी करचो आणि इतलेंच न्ही की ह्या भाजयाचें म्हत्व आणि ऑर्गेनीक आनी ह्या भाजयांचें जे मेडिसिनल व्हॅल्यू कन्सेप्ट आसा ते समाजांतल्या प्रत्येक मनशाक पावोवचे अशा प्रकारचो आमचो प्रयत्न आसा. त्यामुळे मुजरत तुमी सगळ्यांनी येवचें आणि पत्रकार बंधू आमी विशेष करून सांगपाक सोदता तुमी सगळ्यांनी आज पर्यंत ह्या विशयाचेर आमी जे मदत करत आसा आणि हो फेस्टिवल जो आसा काणकोण जे नवीन आमी जे रवींद्र भवनाची वास्तू बांदिल्ली आसा आणि थंय जातलो आणि त्या दिसा त्या रवींद्र भवनाचें रितसर उद्घाटन जातलें आणि आमचे रानभाजी फेस्टिवलूय ते थंय जातलो अशा दुहेरी संगम त्या दिसाचो आसा आणि ताचो फायदो तुमी सगळ्यांनी घेवचो. आणि हांव काणकोणच्या आनी गोंयभरच्या आमचे मित्र परिवार आसा वेलविशर आसात ह्या कन्सर्टांनी वेगळे लोक आसा हांव सगळ्यांक विनंती करता मुजरत तुमी ह्या कार्यक्रमाक आसा न्ही काणकोणच्या रवींद्र भवनांत आसा तुमी हजर रावचें. एक दीस इनॉग्रेशन जे आसा सकाळी 9:30 सुरू जातलें मागीर ओपन रातचे लेट आसता. सो लास्ट 42 आसले म्हटलें तुमी भाजयो कोणू कितें वाटपाचो आसा कोणू ताजें चालू आसा म्हणजे फाल्यां परत 2 दीस जाल्यार शेवटच्या दिसा पर्यंत तांचे खंयचे प्रकारचे आनी वांटेले आसा. कोणू सर खूब लोकांचो डिमांड ह्या वर्साक आमी ह्या वर्सा स्टेट लेवल केल्ल्या मुळे आसली एखाद्या वेळाचेर पेडणेचो आमचो बायोडायवर्सिटी ग्रूप आसा तो तेंची वचून करता, एखाद्या वेळाचेर 70चो ग्रूप आसा ती वेगळ्या प्रकारची भाजी आसूं शकता. रेसिपी हाडटले आमी प्रयत्न की एका गटान की सादारणशे 20 लोकांक खावपाक मेळपा सारकी भाजी किंवा जर जेका जर सेल करपाचें आसा जाल्यार ताजे पेक्षा चड हाडूंक शकता. पूण कमीत कमी 20 लोकांक तरी पावणारी 20 लोकांनी टेस्ट करपा सारकी भाजी घेवन अशी अपेक्षा आणि एक विशेष म्हणजे ह्या सगळ्या आमी कॉम्पिटिशन आसता म्हणजे 2 गटांचे कॉम्पिटिशन आसा. एक गट आसा सेल्फ हेल्प गट आणि दुसरो गट आसा जो शालेय आमचे भुरगे आसात जे प्रिपेरेशन करून हाडटा वचून तांचे गट अशा 2 गटांमध्ये स्पर्धाय जातल्यो. त्याचबरोबर आमचे पथनाट्य आसात ताजी आमी स्पर्धा आसतली म्हणजे जेणे करून त्या पथनाट्याच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या प्रकारच्या भाजयाचें जे म्हत्व जे आसा लोकां पर्यंत पावचें आनी विशेष करून शाळेय भुरग्यांक पावचें अशें पथनाट्याचो विशय रानभाजीचे. सो हॉर्टिकल्चराकूय तुमी इनवॉल्व करतले वचून हॉर्टिकल्चर इन्वॉल्व करून आमी एग्रीकल्चर इंडियन डायरेक्टली हॉर्टिकल्चर आले आणि ही भाजी आसा ती रानाची नैसर्गिक रित्या जाता उत्पन्न जाता. आता तूं गांवांतलो म्हणजे तुका बरं म्हळ्यार आमी 7 पानांची भाजी आनी खंयची भाजी ते आसा तेऱ्याचे वेगळे प्रकार आसा तायकिळ्याचे प्रकार आसा. ऑर्गनायज बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशन संस्था आसा त्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान
जे स्टडी आसा कितले तरेचे स्पिसीस आसा रानवटी भाजयेचो ताजे कितें स्टडी तांचे आसा ती म्हाका दिसता ताणें स्टडी करपा खातीर एक पोर्ट्रेट आमचे GVM कॉलेजी प्रोफेसर आसा तिकाय तरी काम दिल्लें ताणें म्हाका दिसता एक बूक ताणें पब्लीश केला मागीर रिस्पॉन्स आसा न्ही अजुनूय कितल्योश्योच भाजयो आसा किंवा अजून हांव मेळूंक ना म्हणजे म्हाका दिसता गोंयभरा विचार करता जायत न्ही जाल्यार सादारणशें म्हाका दिसता एक किमान एक 60-70 प्रकारच्यो भाजयो आमकां ताजे वेगवेगळे स्पिसीस आमकां मेळूं शकता पावसात कसं येतो शोधी पावसात नॅचरल भाजी न्ही पावस पडल्यार ती चिकल पूण कांय जाणांचे अशें म्हणजे कांय ज्यो भाजयो आसा ताजे प्रयोग आमी हांगाय करूं शकता म्हणजे जर निसर्गाक कशें पावस पडना ती चिल्लली की जर ताका उदक घातलें आसता जाल्यार मेळूं शकता तेन्ना जेन्ना भाजयो मेळटा तेन्ना काय मेळटा कमी जाल्या वाडल्या कांयच कमी जाल्यार कांयच म्हाका दिसता 100% आसा न्ही ज्यो पयलीं 100% भाजी मेळटा त्योय भाजी आजूय मेळटा फक्त आमी जंगलांत वचचें पडटलें आज कशें जेन्ना इवन आमी गांवांत आसतना आमकां बऱ्याचशा भाजी आसा ताची नॉलेज म्हाकाय नासता महाराष्ट्रांत म्हारंगी भाजी करतात म्हारंगी ती आमच्या गोंयांत खबर ना म्हारंगी महाराष्ट्रांत युट्यूबाचेर सर तुम्ही म्हणले कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता म्हणून तो कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता म्हणल्यार न्हू तो जजींग पॅनलान कोण आनी प्रायज कॅश अमावंट आसतलो कॅश आसा आनी जजींग पॅनलान कोण आहा जजीस आमी 2 पॅनल आसा की 2 ग्रूप आसा म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणांत आसा पार्टिसिपेट आसले कारण आसले एक ग्रूप आसा न्ही फक्त शाळेय भुरगे आसा ताजें प्रिपरेशन ताजें जजमेंट करतले आनी एक ग्रूप आसा न्ही सेपरेट ग्रूप आसा ताजें जजमेंट सर तेजें पार्टिसिपेशन आहा पळय ते रान भाजीचे रेसिपी करून हाडटा पळय ते रेसिपी तुमी नोट करतले रेकॉर्ड बी करतले एक गजाल कशें आसा आमी एक गजाल कशें आसा जी दुर्मिळ भाजी आसा ही भाजी मेळत ना आनी त्या भाजयेचे गुणधर्म कितें आसा हे जर ताका जर वेवस्थीत जर सांगपाक शक्य जर जाय जाल्यार ती भाजी म्हणजे ताका थोडेशें इम्पॉर्टन्स दिल्लें आसा जी दुर्मिळ भाजी जाका मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा त्या भाजयेची किंमत ती आनी ताजें प्रिपरेशन जें आसा ताजें टेस्ट हें सगळें त्या गजालीचेर सांगता सर रानांत आनी ताजी मांडावळ जी आसा तर रानांत थोडी फ्लावर्स मावता रानटी फ्लावर ताजेरूय तुमी कितें स्टडी करतले वो तेय डिस्प्लेन आसतले तुमचे आमचो सद्याक जे आसा न्ही आमी रानभाजयेचेर विचार करता आमी म्हणजे खऱ्या अर्थान जे आसा न्ही हाजे पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान फुडें म्हणजे एक वेगळ्या तरेन आमी काणकोण विचार करता म्हणजे लोकांनी अभ्यासपूर्वक असो अभ्यास करपाचो म्हणजे काणकोणाक येवचें काणकोण बायोडायवर्सिटी बोर्ड आसा पळय तांच्यान कितले आतां काणकोण अशी भाजयाची हें केला म्हणजे कितली भाजी अशें जाती प्रजाती आसा भाजयाची फाटल्या वर्साक आमकां जवळ जवळ आमी काणकोण बायोडायवर्सिटी आनी आमी बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनाच्या माध्यमांतल्यान जवळ जवळ 42 भाजयांचेर आमी लास्ट इयर आमकां आयडेंटिफाय जाल्यो ह्या वर्सा आमकां दिसता 50 पेक्षा खूब चड वचूं शकता कारण स्टेट लेवल ह्या फेस्टिवलाक तुम्ही सभापती म्हणून असतले का मंत्री म्हणून असतले थँक्यू सर रानात आपण पोहोचत असतात जाल्यार आमकां ती भाजी मेळपाची आसता ती रान डिस्ट्रक्शन जाल्लो आसता फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन जाल्लो आसता जाल्यार ती भाजी आमकां मेळपाक जाय एक विशय आसा न्ही फॉरेस्ट पूण आमचे कडेन आसा आमच्या कुसकीगांव किंवा बाकी सगळ्यांनी काणकोण जे जंगला संदर्भांत आसा आमी जाल्यार 70 सारक्या जंगला भितर गेल्ले आसात ह्यो भाजयो आमकां खूब मोठे म्हणटा ती डिस्ट्रक्शन जर कांय जावना कितें तर कांयच नाही ते काणकोणांत तुमी 42 वेळा दुसरे तालुक्यात दुसरे प्रकारचे आसतले थँक्यू सर प्रयत्न आसा की जितले मॅक्झिमम भाजी आसा ताची नॉलेज आमकां लोकांक येवची सर कोरू रानभाजी स्टुडंट्सांनी विजीट केल्ले सो स्टुडंट्सांक तुमचो मॅसेज कितें आसतलो रानभाजीचेर कोरू रानभाजी स्टुडंट्सांनी विजीट केल्ले सर सर कोरू रानभाजीक न्हू स्टुडंट्सांनी विजीट केल्ले सो स्टुडंट्सांक तुमचो मॅसेज कितें आसतलो रानभाजीचेर एक स्टुडंट्सा मॅसेज दितलो की आमी आज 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 आमचे पेरंट्स जे आमचे भुरगे आसा न्ही जे फास्ट फुडा कडेन पिझ्झा वा ह्या सगळ्या गजाली मारतात त्यामुळे म्हाका दिसता की आमकां भाजयेचे पिझ्झा सुद्दां जे आसा ह्या भुरग्यांक इंट्रोड्यूस करचे पडटले
ते जर आमी इतर भुरग्यांक तांचे डब्याक आमी दिवपाक शकले जाल्यार आमच्या आरोग्याच्या दृश्टीन आमी खूब मोठी एक आमची म्हणजे खूप नंतर आमी धांवता पळय आसली आमचो साकून जे आसा ह्या सगळ्या भाज्या संदर्भांतल्यान ह्या सगळ्या म्हायती आसा ताचे मेडिसिनल व्हॅल्यूज आसा ते आमी दर एक समाजाच्या शेवटच्या घटका पर्यंत विद्यार्थी पासून जो शिक्षीत तरुण पर्यंत सर हॉस्पिटल सेक्टरांतले जे शेफ बीन आहा तांकां बीन तुमी इनवायट करतले पळोवपाक लागून तुमचे ह्या वर्साक आमी प्रयत्न आसा की फुडें फुडें वचून आसा खंयचे खंयचे घटकांक इनवॉल्व करपाक जाय ताजो विचार थँक्यू सर